ज्या प्रमाणे सरकारान आरोप केला NGO आनी एक्टिविस्टांचेर ताजें उत्तर दिल्लें. सरकार म्हणटा NGO आनी एक्टिविस्टां कडेन लोकांनी वयचें न्ही कितें आनी कितें तरी NGO आनी एक्टिविस्ट कितें तरी एक्स्टॉर्शनाच्या भानगडींनी आसा म्हणटा. आतां एक बारीकसोच मुद्दो पळया आमचो. से ओल्ड गोवा पंचायतीच्या ज्युडिक्शना अंडर एक 75 एजीचो जो आमचो राम शाह म्हणून एक जाणटो मनीस, ताका घरदार ना कितेंच ना, पण ताचे कडेन वोटींग कार्ड आधार कार्ड हांगासले गोंय राज्याचे आसा आनी तेका 1992 त्या टायमाचेर खंय केल्लें पयलींच्या काळांत. आनी तेन्ना कितें आसलें, तेन्ना अशी ऑनलायन सिस्टम बीन कांय खबर नासली. कोण मेळटा दिसलें जाल्यार तेंची ती नांवां घालून एकदाची वोटींग ID म्हणून तांकां दिताले आनी ते हांगासर आसले. सो त्या प्रमाणे तो आतां वेळा काळान खूब फुडें आयले आनी आतां जनरेशन सगळें चेंज जालां, सगळे सिस्टम चेंज जाल्ली आसा, सरकार चेंज जाल्ले आसात. सो वेगळे वेगळे जनरेशन येयले, म्हणजे सिस्टम आयली त्या बरोबर त्या मनशाचे आतां जर कॅरिंग घेवपाक जाय तेजे कडेन कोणूच ना. पण गोंय राज्याचो नेटीव आसलेल्या कारणाक लागून ताका पंचायतीचो एक्स सरपंच तसोच प्रेझेंट विद्यमान पंच मेंबर आमचो मिस्टर विनय फट्टे जी आसा, तांच्यांनी म्हाका एक रिक्वेस्ट केली की ह्या मनशाक जो राम शाह आसा ताका कशें तरी हितून प्रोविडोरियान जो गव्हर्मेंट ओल्ड एज होमाच्या भितून घालचें म्हणून, ताका एक होम शेल्टर प्रोवायड करचें म्हणून. तर आमचे कडेन ते जमार तुमकां बाकीची कितें हेल्प जाय आमचे कडसून पंचायती कडसून दिता, कित्याक मिनिस्ट्री लेवलीचेर आमचे कडेन जावपा ना, ते म्हणजे डिफिकल्ट वयता म्हणून, कित्याक ऑलरेडी खंय 201 जाणांची फॉर्मां खंय भितून पेंडींग आसा म्हणून. सो आतां 200 लोक जर ऑलरेडी पेंडींग आसा जाल्यार हांव म्हणलें ट्राय करता ताका नॉन गव्हर्मेंटल खंयसर जर गावता जाल्यार पळोवया म्हणून. सो त्या प्रमाणे एक दोन हेजे कडेन उलयलें हांव, पण तेंच्यांनी सांगलें की एकल्यान सांगलें म्हाका की 2,40,000 वर्साचे भर म्हणून. हांवें म्हणलें व्हेरी डिफिकल्ट, कित्याक ताका अन्न खावपाक येना, ताका दुसरें अन्न दिता. तो विनय ताका सगळें जेवण खाण कितें जाय कपडे जाय ते सगळे तोच दिता तेजे हें आहा ते. आनी ताका GMCन एडमीट केल्लो मेडिकलान, ट्रिटमेंट जालें तेजें आनी तितूनसून हाडला आनी ताका घरान जर घेतलो कोणागेर व्हरून दवरतलो जाल्यार कोण रेंट म्हणजे रेंटाचे रूम काय फूल जाल्ले आसा. सो फाटीं तो 6 म्हयने फाटले तो कितें रेंटाच्या रुमान, म्हणजे ऑलरेडी ताणें आपले अख्खे लायफ रेंटाच्या रुमाचेरूच काडलेले आसा. सो आतां ताका कोण घेवपाक पळोवचें ना, कित्याक 75 एज कितें बरें वायट जावं शकता. त्या कारणान लागून त्या मनशाक मातसो तो रडोंक लागलो आनी तेंच्या सांगण्या प्रमाणे हांवें येवन त्या मनशाक पळोवन आनी आमचे जे उतर आसा ते आमचे गोंय राज्याचे मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जी तांचे कडेन घातले, कित्याक प्रोविडोरिया जे आसा ते ओल्ड एज होम गव्हर्मेंट होम तांच्या अंडर येता. सो त्या कारणाक लागून तेंच्या चलये कडसून हांवें हेल्प घेतली, जी डॉक्टर आसा गौरी शिरोडकर होमिओपॅथी. सो तेणें म्हाका हितून हेल्प करून हार्डली 2 दिसाच्या भितून ताका शेल्टर होम प्रोवायड करून दिलें गव्हर्मेंट. आनी ताका प्रेझेंट आतां माजोर्डा सायडीन घातल्या, तेंचे माजोर्डा एक ओल्ड एज होम आसा, ते गव्हर्मेंट प्रोविडोरियान ताका घातलेलें आसा. सो त्या बद्दल हांव आभार व्यक्त करता जे आमचे डॉक्टर गौरी शिरोडकर आसा ताका हांव थँक्यू म्हणटा काळजांसून. तशेंच आमचे थंयसरले पंच मेंबर जी सुमती शिरोडकर आसा तिकाय हांव थँक्यू म्हणटा, तिचे चल्याक शुभमांकूय थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे जे हे आसात डायरेक्टर आसा विनायक वळवयकर जी तांकांय थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेंचे सुप्रिटेंडंटान फास्ट ते फॉर्म दिवन आनी कितें फिलअप्शन करून त्या मनशाक भितून घेवन पयलीं आपल्या हातीन कस्टडीन ताका घेतलेलो आसा. आतां फुडली फॉर्मेलिटी जी चालू आसा. मॅडम तुमकां अशें फुडें दिसना की सरकारान हेजे बद्दल आनी इतले खूब लोक आसतले? आसा, खूब जाण आसा, पण ते कशे आहात खंय की तेंची घरान आसात कोण तरी. ह्या मनशाक घरदार कांयच नाशिल्लो आनी रस्त्याचेर पावसाचे दीस आसा. सो पावसान खंय वतलो म्हणून आमी ते काकुतीन ताका एक ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर रिक्वेस्ट करून आमी ते घेतलेले आसा. पण तुमकां हेजे बद्दल सरकाराक कितें सांगपाक जाय? सरकाराक सांगिनशें दिसता की आतां आमच्या कांदोलीम आनी सालिगांवूय तेंची प्रोविडोरियाचे शेल्टर होम आसा, पण ते फूल जाल्ले आसा म्हणटात. आनी बाकीचे इतर जाग्यांचे थंयसर राविल्ले आसा म्हणटात. सावथाक ताका घातला सद्या, तेंच्यानी एक खाड अरेंज करून ताका दिल्ली आसा. सो हांव मागता की जे आमचे प्रायवेट जे होम शेल्टर्स आसा तांकां तुमी जे पळय आमकां जेन्ना कळ्ळें की ती अशें भायरसून मागता फंड, ते फंड सरकाराक इतलो फंड्स येता तितूनसून तांकां थोडे तुमच्या अंडर घ्या. जर तुमकां जर हें सांबाळपाक जायना तेंचेय तुमी तुमच्या अंडर देखरेखीच्या अंडर दवरा. आनी जशें तुमी ह्या मनशांक जे वर्साक कितें मानधन दिता म्हणजे जे तांकां येता वयरसून जे सँक्शन जावन सेंट्रल गव्हर्मेंटानसून ते पयशे तांकांय दिवचे आनी तेंचे थंयसर प्रोटेक्शन होम तितून तुमच्या अंडर दवरून तांकां हें करचें. जे मेंबर्स आसात म्हणजे कोण लोक पळय आसात न्हू तांकां शेल्टर प्रोवायड करचो, ताकी रस्त्याचेर पडून कोणी मरचें न्हू. ऑर एल्स ह्याच्या फुडें जे कोण भायले भिकारी येतात जावं भायले येवन कोण हांगा रावतात तांकां गोंय राज्यांसून तेंच्या गांवांनी परते टिकेटी काडयात आनी पावयात.
तांकां अरेस्ट करतात कितें करता मागीर ते चोरयो करतात ही अशी घटना घडची न्हू हाचेर कितें तरी तुमी बसयत आनी तेजेर उपाय योजना काडची सरकारान हाची हांव रिक्वेस्ट करता. थँक्यू व्हेरी मच.